मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी जायते फावटी आमच्या भुरग्यांक ही उतरां म्हणटात आसतलीं. केन्ना आमचीं भुरगीं मस्ती करतात आनी सारकीं वागनात तेन्ना आमी म्हणटात सारको राव रे, सारको बिहेव कर रे, नाजाल्यार देव तुजेर रागार जातलो, वो देव तुका पानीश करतलो. वो आमी भुरगीं आसतना आमच्या आवय बापायन ही आमकां म्हणलें आसतलीं. आनी आमी म्हणटात कित्याक आमच्या भुरग्यांक जी मस्ती करतात तांकां ओगी करूंक, तांकां शांत करूंक. आनी पूण भुरगीं वाडटा वाडटा हे भुरग्यांचेर परिणाम वायटूय येता. कित्याक आमचो देव जो काकूळसार मोगाळ आनी मोवाळ आसा तो तांची इमेज दुसरी जातली. ती जेजूक वो देवाक एक स्ट्रिक्ट वो रागीस कसो ती देखतली. पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजू बरोच रागार जाता धर्मशास्त्रांचेर आनी फारिजेवांचेर. तांची हे वायट वाटेन चलतात तें पळोवन तो निराश जाता. आनी शुभ वर्तमानांत आमी आयकता तो 2 पाटी तांकां दोंगी हिपोक्रीट अशें म्हणटा. हिपोक्रीट म्हणजे जे फुडारी तांकां जे आपली जबाबदारी दिल्ली आसा ती पाडिनासतना आपलेंच व्हडपणाचें, आपलेच फायद्याचें ते पळयतात ते. आनी 3दां तो तांकां खोटा म्हणटा. खोटा हें उतर जावन आसा एक दुखीचें उतर अशें. जेजू तांचें जे वायट वाटेन वयतात तें पळोवन तो दुखवता. कित्याक सर्गींच्या राजांत मनशांक व लोकांक भितर हाडूंक जी उर्बा ताणें तांकां दिवंक जाय ती ते दिनात. पूण सर्गींच्या राजाची दारां ती तांकां धांपतात. आनी हाकाच लागून जेजू निराश जावन ही तांकां बरीच स्ट्रॉंग उतरां तांकां तांच्या तोंडार मारता. ते एक बरो गवंडी जावचे सुवातेर आनी आपल्या मेंढरांक राखचे सुवातेर ते आपलेच जिविताचें, आपल्याच फायद्यांचें ते पळयताले. आयचें हें वाचप, आयचें हे शुभ वर्तमान आमकां सोंपेपणीन सांगूंक सोदता. जेजू आमकां सांगता की ह्या दोंग्या धर्मशास्त्र्यां भाशेन आनी फारिजेवां भाशेन जिवीत ना जिवचें म्हूण तो आमकां चतूर करता. आनी ह्या दिसांनी आमी आयकत आयल्या म्हज्या भावाच्या भावा भयणो, जेजू आमकां चतूर करीत आसा. आमकां फारिजेवा भाशेन वो धर्मशास्त्र्यां भाशेन वयले जागे ना मेळोवंक असलीं आमी गेल्ले सुमाराक हें वाचप आयकल्लें. आमी कातलीक आनी जेजूची फाटलावदारां आमी मिसाक वेतात आनी जायतें दान दितात आनी फिरगोवचें जायती एक्टिविटीजांत भाग घेतात. पूण हें आमी आमचेच फायद्या लागून वा आमचेच सॅटिस्फॅक्शनाक लागून करतात जाल्यार पूण देवाच्या मोगान न्हय, पूण आमच्याच भितरल्या जिविताक सॅटिस्फाय करूंक आमी करता जाल्यार आमचो भावार्थ खोटो. तर मोगाच्या भावान भयणीनो, हेंच आयज जेजू आमकां सांगूंक सोदता. हें व्हडपणाचें आपसुवार्थीपणाचें जिवीत आमी ना जिवंक आयज नियाळ करता आसतना आमच्या मागण्यांनी आमी मागुया. हें असलें जिवीत काडून उडोवंक देवा लागीं आमी कृपा मागुया आनी जेजूच्याच पावलांनी चलूंक देवाचोच आदार आनी बळ मागुया.